Goans have reacted strongly to alleged attempts by Vice Chancellor Harilal Menon to denigrate Goans by saying that domicile clause will affect university standards. Vijay Sardesai has said that VC had made strong attempts to dilute Goenkarpon, when the university is in Goa, by filling it with outsiders. Educationist Prabhakar Timbleh said it is a totally irresponsible statement. Women's activist Dr. Sabina Martins said the underwear parade is a case of sexual harassment and should be probed. Vice Chancellor खूप भाषणां दिता तो उलयता गोंयकारपण कशें डायल्यूट करूं येता पूण जें ताजें बेसीक काम म्हळ्यार एडमिनिस्ट्रेशन युनिवर्सिटीचें जावंक जाय तेंच तें सारकें करना दुसरें उलोवंक वता की गोंयांत तें हें एक्रेडिशनाक एफेक्ट जाता गोंयकार चड घेतले जाल्यार इश्यू जाता आरे गोवा युनिवर्सिटी ती गोंयांत आहा इट इज नॉट अ युनिवर्सिटी इन गोवा इट इज सपोज टू बी द गोवा युनिवर्सिटी आज परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की गोंयची युनिवर्सिटी गोंयांत आहा पूण गोंयकार ना भितर कसली युनिवर्सिटी आनी मेन इश्यूज जे आहा हे घेवंक जाय आतां हांव ते जनरल स्टेटमेंट करना कित्याक नॅक एक्रेडिशन चालू आहा आनी ताजे खातीर तांचे जी फॅकल्टी आहा तांणी खूब एफर्ट घाल्लो आहा सो तांचेर एक ब्रॉडली एक स्टेटमेंट करप आनी ताका मागीर तें वायट दिसप हें म्हाका करपाचें ना हांव एक रिस्पॉन्सिबल पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव सो म्हाका युनिवर्सिटीचेर एक जनरल हें मारपाचें ना पूण युनिवर्सिटीचें मेन काम जें आहा तें काम युनिवर्सिटीचे ऑफिशियल्स करनात म्हणून ह्यो सगळ्यो अंदाजुंदी चालू आनी सरकार तातूंत इंटरफियर जाता सरकारान गोंयकारपण काबार करपाक सरकार सगळ्या कडेन डायल्यूशन आहा आज इंडस्ट्रियल इस्टेटीन वच कितले गोंयकारांक जॉब आहा सेम गोवा युनिवर्सिटीन जाल्लें आहा जंय हांव म्हणना की स्पेशलायझेशन जाय थंयच्यान तूं भायले हाड पूण जंय स्पेशलायझेशन नाका सगळ्या कडेन जर तूं भायल्याकूच हाडूंक जाय जाल्यार ती गोंयची युनिवर्सिटी कशी जाली. गोवा युनिवर्सिटी वायस चान्सलरान जो पळय स्टेटमेंट केला की युनिवर्सिटीची रँकिंग डोमिसायल क्लॉजा लागून कमी जाता डोमिसायल क्लॉज इन रिक्रुटमेंट वो म्हजे कोतान इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट अशें दिसता की गोवा युनिवर्सिटीक आनी वायस चान्सलराक कसली एकाउंटेबिलिटी ना आनी ती कसली एकाउंटेबिलिटी आसची न्ही रिक्रुटमेंटाक डोमिसायल क्लॉज आसा हे एकच रिजन जाका लागून आमची रँकिंग कमी जाता रँकिंग हालता आनी कितें रिजन आसात म्हणजे वायस चान्सलराचो मोटीव कितें मिडियाक वचून हें सांगपाक आनीक डोमिसायल क्लॉज म्हण तोच हायलायट करपाक गोंयांक मरे एक पयलीं एक म्हाका दिसता गोंयकार पळय प्रायवेट पळय वेवस्थापन पळय आशिल्लें कॉलेजीचें आनी इवन न्यूजपेपर पळय एस्टाब्लिशमेंट आसात आनी आमी पयलीं आशिल्ली आनी आतां तीच आसा म्हणटा तांकां मरे एक तरेचो कॉम्प्लेक्स आशिल्लो की जर तर प्रिंसिपल जाय प्रिंसिपल म्हळ्यार हेड ऑफ द इन्स्टिट्यूशन तर पुण्या वचप मुंबय वचप नाल्यार कर्नाटकाक खंय वचप आनी ते मनशाक सोदून हाडून हांगा प्रिंसिपल पोजिशन म्हळ्यार पोजिशन तांचे कडेन दिवप तशेंच न्यूजपेपर तूं जर पळयलें एडिटर वेकन्सी तर जाली ती केन्नाय गोंयकारां वचनाशिल्ली ते भायल्यानच येवपा जाय कित्याक आमचो एक समज आसो असो की भायलो कोण मनीस पळय येता तो मागीर कोणी आसूं तो मेरिटोरियस आनी गोंयकार तर लोकल जर कोणी मनीस तर आसा तो मातसो मेरिटाक कमी पडटा हो एक आमचो इज आवर मायंडसेट दिस इज आवर कॉम्प्लेक्स पूण आतां आमी हातूंत भितर चेंज पळयता पळय गेली 5 वर्सां एडिटर्स हेड्स ऑफ इन्स्टिट्यूशन्स पळय प्रिंसिपल पळय कॉलेजीस पळय आसात ते गोंयकार आसात दिस इज हॅपनिंग इन द लास्ट 5 to 10 years. आतां गोवा युनिवर्सिटी वायस चान्सलर म्हणटा की ताका एक गोल पोस्ट दिल्यात एक गोल पोस्ट तुमी काडून उडयात दॅट इज डोमिसायल क्लॉज इज रिक्रुटमेंट गोल पोस्ट काडून उडयात मागीर आपूण गोल मारता मागीर आमगे रँकिंग बरें जातलें नो दिस इज सुकी स्टेटमेंट. Vice Chancellor and the university has full freedom
to make the recruitment as per merit and as they want within the parameters laid down. And domicile clause is the minimum parameter that is expected today. There are many public events, sports and cultural, where men wear underwear. For example, bodybuilding events, swimming, Malcolm, or even the Chikkal Kaloi local festival. The issue here is that the girls were forced to watch the parade of men in underwears, which made them uncomfortable. Now, under the Sexual Harassment Act, anything that makes a woman uncomfortable amounts to sexual harassment. And hence, this incident has to be taken note of by the internal committee of the Goa University. Like, subscribe, and get notified.